सर TCPचो आज 39 बी नवीन अमेंडमेंट बिल आणला 39A सर कितें आसलें एक्झॅक्ट ना 39A म्हणटा तें तातूंत रिजनल प्लॅन चेंज करूंक जाता 30 दिसाची नोटीस पब्लीक सजेशन ऑब्जेक्शनां दिता आनी ODP चेंज करून ताका मेळटा हो मुद्दो आसा. आतां ODP पयलीं नाशिल्ली ODP चेंज करपाक PDN वचचें पडटालें. आतां हें केन्नाय तांणी चेंज करूं येता. मंत्र्याचो असो स्टँड आहा की डेव्हलपमेंट इज कंटिन्युअस प्रोसेस सो इज प्लॅनिंग. डेव्हलपमेंट जातलो तसो प्लॅनिंगूय जातलें. सो एक परमनंट रिजनल प्लॅन उरतलो काय ना हो प्रश्न म्हजो आशिल्लो. कित्याक बेस प्लॅन म्हणटा तो सदां रिजनल प्लॅन आसता. तर रिजनल प्लॅनाचेर वचून तो कांय उलोवंक शकना, तो कांय उलयना. ताजेर आमी खूश ना कित्याक ताजेर क्लॅरिटी चड मेळूंक जाय आशिल्ली. उरिल्ले पॉयंट जे आसात ते पॉयंट तेच उरतले. चेंजीस जातात. आतां कितें आहा लोकसंख्या वाडल्या, गोंय म्हणल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडल्या, नवे रस्ते जाल्ले, नवी एक्सेसीस जाल्ल्या. सो सेटलमेंट एरिया नवी जातलीच आनी डिमांड आसतलोच. पूण लोकांनी वचप कशें आनी केन्ना करप. पयलीं आशिल्लो एक रिजनल प्लॅन जो 10 वर्सां उरतालो. म्हज्या वेळार 16B हांवें हाडली. 16B हाडिल्लें कित्याक तेन्ना 2017 4 वर्सां उरिल्लीं रिजनल प्लॅनाचो हॉरायझन पिरियड सोंपपाक. आतां ताका ती चान्स आहा कित्याक हॉरायझन पिरियड ऑलरेडी सोंपला आनी 3 वर्सां एक्स्ट्रा केल्या. तो नवो रिजनल प्लॅन ताणें करूंक जाय. पूण तो नवो रिजनल प्लॅनाचें कांय उलयना. तो केस टू केस चेंजीसूच ह्यो सारक्यो अशें ताजो स्टँड आहा. सर अनेक तुम्ही एक कमेंट केले ते विकास पुरुष म्हणून एक्झॅक्ट कितें ते विकास पुरुष म्हणून ताणें मडगांवचो आमदार हो विकास पुरुष म्हणून ताणें एक कमेंट दिलो मडगांवां वचून. हो रिजनल प्लॅन जो तो चेंज करीत आसा तो तेच विकास पुरुषाच्या टेन्युअरान जाल्लो आनी ताजी ती त्रुटी आनी ताजी दुरुस्ती ते करीत आहात. त्रुटी आसा म्हणून ते दुरुस्ती करतात न्ही. सो मागीर कसलो विकास केलो तर ते तूं कसो विकास पुरुष म्हणून जाता ताका. एक सायडीन ताणें ज्यो चुक्यो केल्ल्यो त्यो चुक्यो आमी आज सोंसतात आनी ताजे खातीर बदल हाडची पडटा जाल्यार मागीर तो कसो विकास पुरुशान जालो.